सरदेसाय. नेक्स्ट क्वेश्चन काय सप्लिमेंटरी विचारू हाजेरूच. तुम्ही सप्लिमेंटरी प्रेस करूंक ना. स्पीकर ना प्रेस केल्लो. थर्ड क्वेश्चन. Speaker sir, I may be permitted to ask star LQ number 3A. 3A. Star LQ 3A. Speaker sir, answer as per computer please. Speaker sir, आयच्या दिसा एक बरें आन्सर मेळिल्लें आहा. क्लियर कट आन्सर मेळ्ळा की सरकार अशें ग्रे एरियेन नाटकां अशीं करना. पॉझिटिव्ह आन्सर आहा. दिस इज अबाउट अ रोड which leads to Ponda. It is an entry into the city of Margaon and Fatorda. जो रस्तो आमच्या फातोर्डा स्टेडियमाक कनेक्ट जाता, हे रस्त्याचें रुंदीकरण हो इशू. आतां 3 वर्सां जालीं हांव हो इशू रेज करतां. खूब एश्युरन्सां म्हाका मेळिल्लीं आहा. पूण गेले खेपे जेन्ना आदलो मुखेलमंत्री आशिल्लो ताणें थंय म्हणिल्लें की तें आपूण GSIDCचेर करतलो म्हणून, आनी लास्टाक तें कांय जालें ना. म्हाका दिसता हांव PWD मिनिस्टरा कडच्यानूच जर तेन्ना करून घेतिल्लें जाल्यार आज मेरेन रस्तो कंप्लीट जावपाचो म्हजो. पूण आतां जेन्ना तुमी म्हाका अश्युरन्स दिला की रस्तो आल्लेम जंक्शन टू रविंद्र भवन तुमी करतात म्हणून, आतां म्हाका जाय म्हणटा तें केन्ना हें जातलें? कित्याक तुमीच म्हणिल्लें आहा की तुमचो आनी एक डिपार्टमेंट has not handed over land possession to you. My first question to you is, what action is your PWD taking, or with coordination with your revenue department, to see that early possession of that land is taken, so that that estimate which you are preparing is put to some productive use? So ati mashe ho jo road asa, it starts from Kolwa आणि तो आमच्या बोरी ब्रिज पर्यंत येता. फर्स्ट स्ट्रेस ताणें जो विचारला तो साधारण 1.7 किलोमीटर विच कम्स फ्रॉम कोलवा सर्कल टू आर्लेम सर्कल. आणि हो कंजेस्टेड रोड आसा. तातूंत PWD आमची एक ऑफिस आसा, त्या नंतर बाकीची ऑफिसां आसा, परत क्वार्टर्स आसा, आणि उजवे सायडीन सबंद कॉलनी जी फातोर्डे कॉलनी आसा ती कॉलनी आसा. एक सायड परत ती विद्यानगर वता आणि दुसऱ्या सायडीन परत ते आमचे एक्स MLA दामू नायक हाच्या घरा कडेन पर्यंत वचून परत नॅशनल हायवेक टच जाता. आतां ही जी कामां आशिल्ली ती 2012 हांवें सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन मागिल्ली. आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटात तेन्ना काँग्रेस आशिल्लें. काँग्रेसचे युनियन मिनिस्टर आशिल्ले. युनियन मिनिस्टर त्या वेळार म्हाका दिसता ऑस्कर आशिल्ले. पूण म्हाका सांगपाक हें आसा बागरांत वायट दिसता की गोंयचो MP 5 फावटी मिटिंगे आपोवन सुद्दां थंय मिटिंगे येवना. MP मरे एक MP म्हणून पडलो न्ही तो न्हय दुसरो MP. आनी बाप सार्दीन प्रत्येक फावटी मिटिंगे येतालो, ताका तो पडलो. नाका म्हाका ताका नाको गेलो. हांव आहा उबो. आनी दुसरो MP सावथ सबंद गोंयचो तो MP थंय मिटिंगेक येवप ना. अशें करून 1.5 वर्सां काडलें. आनी 1.5 वर्सान जेन्ना हांवें मोठी कामां घेतली, 200 कोटीची कामां सँक्शन हाडली, तेन्ना हेही रोड तातूंत घातिल्ले. तुमकांय कळपाक सांगता, कारण तुमचो हातभार त्या वेळार आशिल्लो. आनी इतलेंय करून सुद्दां ते प्रॉडक्टिविटी कांय जावना. ताजी प्रॉडक्टिविटी कित्याक जायना? जो निवडून येता मनीस त्या मनशान ताका हेल्प करपाची पडटा नॅशनल लेवलार जेन्ना वता. आनी आज आमचे 2 जाण थंय आसा. तातूंतलो रक्षा मंत्री थंय गेल्लो आसा. आनी परत नितीन गडकरी जेन्ना MOST MORTH मिनिस्टर जालो, आय एम प्राऊड टू से जवळ जवळ 200 कोटीचे हॉटमिक्स आनी त्याच प्रमाणे आमचे जे सेंट्रल रोड फंड आसा तातूंतल्यान आमी सगळे रोड हॉटमिक्स केले. सबंद नॅशनल हायवे गोंयांत आज हॉटमिक्स जाले. हांव मोठेपणान सांगता. आनी हो कनेक्टिविटी आसा 17A आनी 17B हो कनेक्टीव आसा. तूं जो रोड सांगता हाजो रस्तो कंजेस्टेड आशिल्ल्या कारणान आमी त्या नंतर कितें केलें, 2004 म्हाका दिसता बाब दिगंबर कामत हांगा आशिल्लो आनी मुख्यमंत्री पर्रीकर आशिल्लो तेन्ना आमी एक नोट मूव केल्लो फ्रॉम कोलवा सर्कल टू आमचो बोरीम ब्रिज 4 लेन करचो म्हणून. आनी तो नोट आमी पास करून त्या वेळार सगळें एक्विशन चालू केलें. तें एक्विशन 2007 कंप्लीट केलें. आनी 2007 कंप्लीट जावन सुद्दां मुखार तो रोड मुखार वचूना. कित्याक वचूना? एक्सिडेंट करून झोन जालें. कित्याक जालें? कारण इंटरफियरन्स ऑफ द पॉलिटिशियन तातूंत जालें. परत थंय कितें जालें. आनी आज परत एकदां फूल रोड आमी 4 लेन करपा खातीर
ताजे जे पळय मदीं मदीं रस्त्याक जी वळणां आसा ती सगळीं काडपा खातीर परत सगळें हें करून पयर आमी 9 कोटीचो एस्टिमेट फ्रॉम राय टू बुरीम ब्रिज घेतला आनी तुजो रोड जो आसा देर इज वन मोर हें आमकां पास जाल्लें आसा जे कनेक्टिविटी ऑफ ए नॅशनल हायवे म्हणजे वन नॅशनल हायवे वीच इज कनेक्टिंग टू अदर हायवे थ्रू स्टेट हायवे ऑर मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड ऑर डिस्ट्रिक्ट रोड त्या खातीर आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया पयशे दिता हांव म्हजें मन हे सादारण म्हाका फ्लायओवर करपाचो आसा रायट फ्रॉम 1.7 किलोमिटर आमचो चीफ इंजिनियर आतां दिल्लीक आसा ऑलरेडी हो विशय थंय दिल्लीक मांडला आमी आनी आय वील सी दॅट इन नेक्स्ट 6 months हो कनेक्टिविटी जो आसा नॅशनल हायवे टू नॅशनल हायवे पास जातलो आनी हें काम जाता तितलें बेगीन जातलें हांव खूब आनंद जाता म्हाका हांव हें लेटर प्लेस करतां आमचो प्रपोजल फॉर 4 लेन ऑफ नॅशनल हायवे 17 नॅशनल हायवे 4A इन द स्टेट ऑफ गोवा अंडर NHDP 3 and NHDP 4 cell in the ministry through Goa PWD जे मांडिल्ले त्याची कन्सल्टन्सी सर्वीस पास करून आमकां ह्यो वर्क ऑर्डर दिवपा खातीर तांणी हें पत्र दिल्लें आसा आनी फुडले एका वर्सा भितर हे नॅशनल हायवे 17 वीच स्टार्ट्स फ्रॉम कोलवाळे टू कोलवा सॉरी आमचे पत्रादेवी टू पोळे आनी फ्रॉम पणजीम टू आमचे अनबोर्ड हे 4 लेन रोड ह्या हातूंत जातले 2 वर्सांत सगळें कंप्लीट जातलें आमचें सरकार आसतनाच कंप्लीट करताले आमी आनी त्याच बरोबर ही जी कनेक्टिविटी आसा खूब आसा कनेक्टिविटी ती सगळी कनेक्टिविटी आमी घेतले अपार्ट फ्रॉम दीस म्हाका खूब आनंद जाता येता ते 9 तारखेक आमच्या एप्रिलाच्या सांजच्या वेळार माननीय मुख्यमंत्री आमचे रक्षा मंत्री आनी बाब नितीन गडकरी आमचो जो खांडेपार ब्रिज 4 लेन आसा ताजो फावंडेशन हे जे काम आसा सर आतां मिनिस्टर आमकां इतिहास सांगपा लागलो खंयच्यान खांडेपार ब्रिजार पावला हांव मोगलेच पयलीं हो स्ट्रेचूच सांगता स्पेसिफीक आमी उलोवया हे स्ट्रेचाचेरूच स्पिकर सर आमदारान सांगलां की पयलीं हो GSIDC घेतिल्लो आय हॅव टेकन बॅक दीस रोड फ्रॉम द GSIDC आय वील पुट इट फॉर कनेक्टिविटी ऑफ नॅशनल हायवे and I will see that this road will get through in that connectivity. स्पीकर सर एक हातून इशू आहा आतां जे भशेन मिनिस्टर आन्सर दिता ताचेर दिसता की फ्लायओवर घालता म्हणून 1.7 किलोमिटर स्ट्रेच आतां फ्लायओवराक सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन पयशे आहा तुमचे कडेन कितें आहा तें आय डू नॉट नो द डिटेल्स ऑफ इट ही शूड नो बेटर पूण जर रस्तो रुंदीकरण आसा त्या रस्त्याचेर जर तूं करूंक सोदता जाल्यार आमचो एक थंय इशू आशिल्लो की थंय हेरिटेज घरां रस्त्यार आहात आनी आमचें लास्ट टायम अशें आदले मुखेलमंत्र्या कडेन अंडरस्टँडींग आशिल्लें की 7.5 मीटर ऑन ईच सायड विथ अ मिडियन ऑफ 1/2 मीटर इन बिटवीन हें केल्यार सगळे साल्वार जातात हें साल्वार जातना मदीं PWDचे तुमचे इंजिनियर गाड्यांक परमिशन दिवपाक लागले रस्त्यार जो रस्तो रुंदीकरण करूंक सोदता ताजेर तुज्याच इंजिनियरान परमिशन दिल्लें आहा तुजें म्हळ्यार तुज्या अंडर दिवंक ना तें पयलीं दिलें दिसता आनी तो रिटायर जालो पूण गाडो आयलो आतां तो गाडो काड म्हणून सांगपाक म्हाका एसेंब्लीन उलोवपाचें येदे व्हडले गाड्याचें येदो गाडो डजन बिकम अ काजिनो सो म्हाका तें काडूंक नाका पूण एक तूं ताजेर दोळो दवर प्रश्न कितें स्पीकर सर हे जे ऑप्टिकल फायबर केबल्स ना जाल्यार टेलिफोन केबल्स ना जाल्यार सिवरेज ना जाल्यार उदकाच्यो पायपलायन ह्यो हाजें प्रोविजन तुमी करून रोड वायडनींग करतले काय सगळें यू वील गो विथ अ फ्लायओवर फॉर द होल थिंग मातशें 2 गोश्टी आसा हांवें पयलींच म्हटलां दीस इज व्हेरी हायली कंजस्टेड रोड फ्रॉम आर्लेम टू कोलवा आनी ह्या खातीर तातूंतल्यान सगळ्यो वायरी गेल्या आमचे सिवरेज सिस्टमची गेल्या अपार्ट फ्रॉम दॅट नवी जी जायका अंडर पायपलायन आसा ती पायपलायन गेल्या आनी त्या खातीर म्हजो तरी हेका हांवें ऑलरेडी मॅसेज केल्या आज ताजेर डिस्कशन जातलें आज थंय मिटींग आसा आनी आज ताजेर डिस्कशन जातलें की थंय फ्लायओवरूच उपयोग कारण थंय कंजेशन आशिल्ल्या कारणान हेरिटेज हावजीस आशिल्ल्या कारणान आमकां चड थंय जागो घेवपाक मेळना ना जाल्यार खंय तरी बायपास काडटलो बायपास काडून कांय फायदो ना अशें म्हाका दिसता आनी त्या खातीर हो जरी चड एस्टिमेट जालो आय नो इट कम्स अरावंड 4 लेन फॉर 1 किलोमिटर मिनिमम कॉस्ट इज 8 lakh rupees पर रनिंग मीटर जर धरलो आसत इट इज कमिंग टू अरावंड 75 crores पर किलोमिटर it is 1 point as on it is 1.7 kilometer and we will see that it is approved under National Highway Authority through connectivity of the 2 highways. स्पीकर सर म्हजो तिसरो प्रश्न आहा की आतां हें जें तुमी म्हणटाले भशेन एक 100-150 कोटीचो इशू 100-150 कोटी जर तुमी तुमचे कडेन आसा आनी तुमी मोडटले जाल्यार वेल एंड गूड पूण हें बांदतना
तो जाग्याचो जो कितें एस्थेटीक व्हॅल्यू आहा, कित्याक खूब कडेन तुमी आयकल्लें आहा लता मंगेशकर बोवाळ मारता की आपल्या घरा फुडें फ्लायओव्हर नाका म्हणून. हो ओगीच न्ही, देर इज सम कन्सिडरेशन टू एस्थेटिक्स. जेन्ना आमी हेरिटेज म्हणून उलयतात तेन्ना तें कन्सिडरेशन आसचें. हांव तुका इतल्याच खातीर म्हणटा कित्याक तुजेय बी फुडें विचार आहा. फक्त PWD घेवन तूं बसचो ना, फाल्यां एक दीस मुखेलमंत्री म्हणून बसूंक सोदतलो तेन्ना तुवें मातशें चिंतचें हें बाबा हेंय बी फुडें तुवें विजन तुजें दवरुचें, नाजाल्यार तितलेंच तूं बांदून आमचें तें घरां बिरां न्हिदोवची समथींग. विजयान अशें म्हाका पूर्ण स्टडी आसा ह्या विशयाची. हेरिटेज हावजीस कसली थंय आसा ती सुद्दां हांवें पळयल्ली आसा आनी ताका 7.5 मिटर हायट दिले नंतर त्या हेरिटेज हायट जी हावज आसा ताजी हायट कमी आसा अशी दिसता. फुडलो